नमस्कार थोडंसं उशीर जालो दिलगिरी व्यक्त करता. आमचे मध्ये हे सगळे उठाचे पदाधिकारी आसात. हांव प्रकाश शंकर वेळी, प्रेसिडेंट उठा. आमचे कार्यकारी अध्यक्ष श्री विश्वास गावडे, दुसरे स्पेशल सेक्रेटरी आमचे दुर्गादास गावडे, हेर सगळे पदाधिकारी आणि आमचे मध्ये असलेले पत्रकार भाव. आजची ही खासा प्रेस कॉन्फरन्स घेवपा फाटलो उद्देश, हालींच आमी डेलिगेशन आमचे उठाचे मान्य मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे कडेन आसा आनी जे आमचे पॉलिटिकल रिजर्वेशन जो विशय आसा ह्या विशया लागून आमी अनेक वर्सां सरकारा मुखार निवेदन सादर करीत आसात. मेळटात, आंदोलन जालें, बाळ्ळेचें आंदोलन जालें, आमचे मंगेश दिलीप हे आमचे मदीं ना जाले. ह्या पार्श्वभुमीचेर आमी 3 दिसां पयलीं मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे आनी तांणी आमचें डेलिगेशन 10 दिसां भितर दिल्ली व्हरपाचें आश्वासन दिल्लें आसा. आनी म्हणून आमकां खात्री आसा हे तें आश्वासन आपल्याले पाळटले. त्याच बरोबर हालींच आमच्या एस.टी. बांदवांनी एक सुद्दां विधानसभेची मोर्चा व्हेलो. आमी तेंचें अभिनंदन करतात आनी त्या डेलिगेशनाक सुद्दां मान्य मुख्यमंत्र्यान तांकां आश्वासन दिल्लें आसा की डिलिमिटेशन जावपाचे खातीर जे गोंयांचें जावपा खातीर आसा ताचे खातीर आपूण प्रयत्न करतलो. आनी ताका लागून सुद्दां आमी मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता की आमकां उठाक आमचें आंदोलन हें दिल्लें आसा, उठाक आश्वासन दिल्लें आसा. आनी जे आंदोलन केल्लें, जे मोर्चा व्हेलो तांकां बी ताणें आश्वासन दिल्लें आसा. म्हाका दिसता कोणाच्या प्रयत्नांतल्या लागून हो जो आमचो पेंडींग आसलो विशय आसा, जो घटनेनुसार आसलो तो जावपा जायो ह्या मतान आमी ठाम आसात. तशेंच हालींच आमी पेपरांतल्यान आयकलें, प्रेसांतल्यान आयकलें, आमचे सभापतीन प्रेस कॉन्फरन्स घेतले की काणकोणा हांगा जे 13 ग्रूप आसले त्या ग्रुपाक आर्ट आनी कल्चर ह्या खात्या मार्फत सादारण 26 लाखांचो जो वेगवेगळ्या ग्रुपाक पयशे दिले आनी तेजो एक दुरुपयोग जाल्लो आसा. ते कार्यक्रम जालोच ना अशें श्री गोविंद गावडे जे मान्य मंत्री आसात हेजेर प्रेस घेवन पयलीं पंचायतीच्या सरपंच पंचांनी काणकोणां घेतले. ताजे नंतर हांगा विधानसभा चालू आसतना जे गोंयचे सभापती आसात तांणी प्रेस घेतले. म्हाका दिसता जेन्ना आमी राजकारणाक सक्रीय 1985 साकून आसात, पण एखादो सभापती प्रेस घेवन सांगता आनी दॅट तो सुद्दां विधानसभा चालू आसतना अशें आमी केन्नाच पळयलें ना. ओके. आनी हे जे कार्यक्रम जाल नासतना कार्यक्रमाचे पयशे घेतले हो जो आरोप आसा हो धादांत खोटो आसा. हाजे पयलीं देविदास गांवकर हेणें उत्तर दिल्लें आसा. कार्यक्रम जाल्लो, एक तेंचो खोती संगम ह्या कार्यक्रमाक खुद्द हांव आसलो. उठाचो प्रेसिडेंट ह्या नात्यान म्हाका आमंत्रण आसलें आनी जवळ जवळ 1,500 इतल्यो महिला थंय कार्यक्रमाक आसलो. एक सुंदर असो कार्यक्रम केल्लो. एक आमच्यो ज्यो भाजी आसात, गांवठी भाजी आसा, पावसा दिसा जावपाच्यो भाजी, ताजें प्रदर्शन आसलें. भुरग्यांक सत्कार आसलो, टिचरांचो सत्कार आसलो, कल्चरल कार्यक्रम आसतलो. म्हणजे जे कार्यक्रम जालात त्या कार्यक्रमा विशीं सुद्दां जाल ना अशें सभापतीच्या तोंडांतल्यान आयकप, व्हेरिफिकेशन करनासतना म्हाका दिसता हेजे सारकें आनी कोण खरें आनी कोण फोट हे लोकांनीच तेजेर निर्णय घेवचो. कार्यक्रम जातात आनी कार्यक्रम जालना म्हणप हें म्हाका बरोबर दिसना. सादारण आमी म्हणटात महिला सशक्तीकरण करपा जाय. हे जे कार्यक्रम 13 कार्यक्रम जाला ते सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे आसात, कांय संघटनाचे आसात. कमीत कमी 5,000 इतल्यो महिला ह्या सगळ्या कार्यक्रमांतल्यान उपस्थित आसल्यो. म्हाजे म्हायती प्रमाणे आज आमचे वॉट्सॅपाचेर सगळे प्रोग्रामाचे जाल्ले ते प्रोग्रामाचे थंयचे आमच्या कार्यकर्त्यांनी ते धाडले कडेन आसा. जाल्यार 26 लाख जर आमी तेंचेर खर्च म्हणलो, सादारण एक बायले फाटल्यान 530 रुपया इतलो खर्च जाता. आनी ह्या अक्षरशा तेज्याक चड जाल्लो हो खर्च आमी एखादो कार्यक्रम केले नंतर पळयतात की तो चड खर्च जाल्लो आसता. हे जे कांय आमचे सरपंच, पंच आनी सभापती जो टिका करता, ज्या
टार्गेट करपाक सोदता जे स्पोर्ट्स मिनिस्टर जेणे एक बरें उत्तम आयोजन 37 ह्या नॅशनलाक केल्लें आसा. प्रायम मिनिस्टरान तेजें कौतूक केल्लें आसा, सबंद प्लेयरांनी कौतूक केल्लें आसा. अशा एका धडाडीच्या आमदार आनी मंत्र्याचेर आनी एक केवळ हो सबंद एक अत्यंत उत्तम कलाकार आसा, एक कलेचें प्रेम करपाचें आसा, कलाकारांक प्रोत्साहन दिवपाचो आसा, महिलांक प्रोत्साहन दिवपाचो आसा. अशा ह्या धडाडीच्या मंत्र्याचेर आरोप करप हे आमचे सारके आमचे संघटनेक आमी ओगी रावल्ले, पण जे विनाकारण आरोप जातात, खंय तरी समजा कला अकादमीचो भाग कोसळ्ळो तो आरोप जाता. अशे गेल्ले 2 वर्सां आमी पळयतात अनेक तेजे आरोप जाता. म्हणून उठा संघटनेक आज हे प्रेस घेवचें पडलें. त्याच काणकोणाक खुद्द जे सभापती आसात तेवूय कार्यक्रम करतात, मोठे कार्यक्रम करतात. ह्या कार्यक्रमाक सुद्दां कितलो खर्च जाता, ट्रायबल डिपार्टमेंट कितलो खर्च करता, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट कितलो खर्च करता, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट तेंचेर कितलो खर्च करता, वेगवेगळे मागीर ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, टुरिजम, हे सगळ्याची चवकशी जातली काय कितें. गेल्ले अनेक वर्सां जर पळयलें म्हाका दिसता कोट्यांनी रुपयाचो ह्या कार्यक्रमांतल्यान खर्च जाता. जेन्ना काचेच्या घरां रावता तेणी दुसऱ्याचेर फातूक मारप नासता. हेजी सुद्दां चवकशी जावपाक जाय. आज जे स्कूल थंय चलता जेचे जे मॅनेजमेंटाक वा आमचे सभापती आसात, खरें म्हळ्यार हो विशय काडपाचो न्ही, पण जेन्ना अशे विनाकारण आरोप जातात तेन्ना खंय तरी आमी समजा फक्त भग्याची भुमिका घेवपाक शकनात. हे दोगूय लिडर आमचे एसटीचे आसात. तांचे भितर आमकां दिसता हें जेन्ना कळ्ळें पेपराच्या नंतर आमचे BJPचे अध्यक्ष जे आसात श्री सदानंद शेट तानावडे तांकां आमी सांगलें हें हेतूंत लक्ष घालात. त्या शिवाय आमचे शिष्टमंडळ जे आसा ते मान्य मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे, तांकां सांगलें अशें हे जे पेपरांतल्यान हे एकामेकाचे आरोप करप बरोबर न्ही. आनी म्हणून सांगून येता जे बलराम हायर स्कूल आसा, हायर सेकंडरी आसा, हेजेर जवळ जवळ 43 crores खर्च जाल्लो आसा, सरकारचो खर्च जाल्लो आसा. आनी हें सुद्दां कायदेशीर आसा काय कितें हें सुद्दां सरकारान तपासून पळोवपाचें आसा. आतां आमी विरुद्ध नात. एसटीच्या भुरग्यां खातीर हॉस्टेलाची फॅसिलिटी आसपाक जाय, हेजे खातीर आमी सुद्दां खूब अशे खटपट करताले. हॉस्टेल जावचें म्हणून आमचो पर्वरीचो प्रोजेक्ट हो सुद्दां कोण आडयता हेजेर सुद्दां चवकशी जावपाक जाय. खुद्द जे काणकोणां हॉस्टेल चलयतात आज अनेक वर्सां कोट्यांनी रुपयांची भुरग्यांचेर खर्च जाला. आमी तेंचेर विरुद्ध ना, पण हे पयशे कोणाचे सरकारचे हेजेर सुद्दां चवकशी जावपाक जाय. सरकारच्यो बिल्डिंग्यो वापरतात. म्हाजे म्हायती प्रमाणे जे 2014 साकून हायस्कूल चलोवपा खातीर ज्यो बिल्डींग चलयता वा आमचो सभापती आसा तेजे अजुनूय आमच्या रिकॉर्डा प्रमाणे भाडे फारीक केन्ना. जवळ जवळ 16 लाख इतले भाडे फारीक करपाचे, हेजे बी चवकशी जावपाक जाय. सो अशे अनेक तरेचे जे विशय आसात. हेजे पयलीं आमचे एक बरे लेखक गांवकर हेणें पुस्तक बरयलें जो खरो सत्य इतिहास आसा, जाल्यार ताजे फाटल्यान ख्यास्ती ताका खंयच्यान तरी ट्रान्सफर काडली, ताजेर सगळे तांकां सतावणूक केली. त्या भागाचे जिल्ला पंचायतीक सदस्य आसात, त्या सदस्याक लडोवप, त्या सदस्याक मानहानी करप, तांकां ह्युमिलेशन करप, अशी प्रकार हे घडटा ते सर्रास आमी पळोवपाचे. हेजेर सुद्दां सरकारान चवकशी करची. ह्या घटनाचेर सुद्दां मान्य मुख्यमंत्री आसा, हे जे आतां विशय कांय उपस्थित केल्ले आसात, जावं ते स्कूल आसतले, जावं ग्रँट घेता आसतले, जावं जे रेंट फारीक करना, जे बाकीच्या लोकांक त्रास करता, एक जबाबदार व्यक्ती म्हणून म्हाका दिसता आमकां हे उठाक आमच्यान तें सहन जायना. आनी स्पेशली नाहक जे बरें काम करपी आसात, एक धडाडीचे मंत्री म्हणून काम करतात, जे समाजा खातीर सदांच झडटात. आनी इतलेंच न्ही, उठाच्या आंदोलना वेळार 62 दीस ज्यांनी जेल भोगली, अशे मनशाचे जाका समाजा विशीं आत्मीयता आसा, अशा मनशाचे आरोप करप म्हाका दिसता हें बरोबर न्ही. हें फ्रस्ट्रेशन, हें खंयचें तरी फ्रस्ट्रेशन किंवा द्वेश भावनेंतल्यान हें जाल्लें आसा. हें खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. आनी म्हणून आमी जे कांय आतां मुद्दे हांगा उपस्थित केल्ले आसा ताचे सखोल चवकशी. आत्ताच आनी एक लेटेस्ट म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळे कडेन आसा
गांवडोंगरी आनी बारशे पंचायती खातीर 12 कोटीचो वॉटरशेडीचो कार्यक्रम एक योजना सुरू जाल्ली आसा आनी ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा आनी हो प्रोजेक्ट सुद्दां त्या गांवडोंगरी पंचायतीचेर जावचो न्ही, हे आमचे बारशे पंचायतीक जावचें न्ही, तें काम जावचें न्ही हेजेर सुद्दां अडथळे त्या डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चराचेर दबाव येता. तो कोण दबाव हाडटा हेजी चवकशी जावनी. शेतकऱ्यांक सरकार म्हणटा शेतकऱ्यांक सपोर्ट मेळपा जाय, महिलांक सपोर्ट मेळपा जाय. हांगा तर महिला कार्यक्रमांतल्यान समजा कितें तांकां एक सपोर्ट करतलो तांचेर दडपण, तांचेर आरोप. जे आतां शेतकऱ्यांक सपोर्ट करपा खातीर ही जी वॉटरशेड आसा बरी अत्यंत बरी स्कीम ती जावपा दिना. ही कोण जावपा दिना हेजी सुद्दां सरकारान चवकशी करची अशी आमची उठाची मागणी आसा. आनी नाहक उठसूट जे बरे मंत्री एक डायनामीक मिनिस्टर आसात तांचे अशें बदनाम करपाचो ह्या जे चल्ले कडेन आसा स्वकीय आसात आनी परकीय आसात. म्हाका दिसता हें खंय तरी बंद जावपाची गरज आसा आनी हेजी सखोल चवकशी करून हो जो चवकशीचो अहवाल आसा तो जनते मुखार सरकारान दवरचो ही आमची उठाची मागणी आसा. आतां एक टार्गेट म्हणल्यार कितें समजा आतां कार्यक्रम जाल्ले आसात हें आमी म्हणटात आनी सभापती म्हणटा तो कार्यक्रम जाल्लो ना. नक्कीच जेन्ना हे दोनी घटक आसा सरकारी पक्षांतले आसात जेन्ना अशें उपस्थित जाता, विरोधक सुद्दां म्हणटाले, कालचे विधानसभे विरोधकांनी सुद्दां आरोप केल्लो आसा. सो म्हणून दिसता ताका टार्गेट करता काय कितें. एक स्वकीय आसात आनी दुसरे म्हणजे जे विरोधक आसात, विरोधक नक्कीच ह्या विशयाचेर भांडवल करतलोच न्ही. कसली मिस्टेक न्ही. आतां गोविंद गावडे ट्रायबल आर्ट एंड कल्चर, हांव आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आसलो. आयज खरें म्हणल्यार तेंचें अभिनंदन करपाक जाय. जे गोंयचे जे आर्टिस्ट आसात तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. सरकाराचें हें कामूच तुमी मुद्दाम पळयात. जे आतां पर्यंत पयलीं ह्या देशांतले जे व्हडलीं व्हडलीं स्मारकां करून दवरलें आसा, अजंठा, वेरूळ, त्या वेळचे राजे आसा ते आर्टाक सगळो सपोर्ट करताले. आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरान समजा हे आर्टिस्ट आसात तांकां सपोर्ट केले शिवाय कशें जावपाक शकता. म्हाजो चलो फायन आर्ट्स आसा, ताका आज दिसता की कोणी तरी आपल्या गव्हर्मेंटान आपल्या हाती कला आसा ताका गव्हर्मेंटान कोणी तरी सपोर्ट करचो. अशें समजा सपोर्ट केलो म्हाका दिसना गोविंद गावडे समजा तांचे कितें मोठे अन्याय केलो. उलट तेजें अभिनंदन करपाक जाय. आयज जो आमी पळयताले न्ही हेजे पयलीं अनेक आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर स्वता आर्टिस्ट आसा, तो नाटकां काम करता. उत्तर भायर म्हाका दिसता महाराष्ट्र जाल्यार तो आज एक कलाकार म्हणून सगळो ताका टायम मेळनासलो. स्वता आर्टिस्ट आसल्यान तो आर्टाचें जतन जावचें म्हणून सपोर्ट करप आय थिंक. आनी स्पेशली ट्रायबल ज्यो महिला आसात आदले आमी हांगा सगळे ट्रायबल्स आसात ते आमचे आदले जे कल्चर जे आसा संस्कृती आसा ती प्रिजर्व करपा खातीर एखाद्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक महिलांक जर सपोर्ट केलो, सहकार्य दिलें. आनी तुमकां खबर आसा प्रोसिजर ऑफिस प्रोसिजर करता मिनिस्टर काडून अशें वाटना. देर इज अ प्रोसिजर, देर इज अ आर्ट एंड डायरेक्टर. ह्या सगळ्या फेजींतल्यान वचून हे पयशे तांकां पावले आसात. ते कार्यक्रम जाल्ले आसा. हे जे कार्यक्रम जाल्ले म्हणटा ते धादान खोटे आसा. खरें म्हटल्यार टायम टू टायम आमी भावां भितर सुद्दां डिफरन्स आसता. पण अशे डिफरन्सूय आसला. तुमी एकाच पक्षाचे एकाच सरकाराचे तुमचे कितें डिफरन्सीस आसल्यार आमी हेंच सांगलें, सीएमासूय सांगलें की तुमी बसोन ते कितें सॉर्ट आवट करात. लोकांक अशें हे हेतूंतल्यान आमच्या कम्युनिटी डॅमेज जाता, सरकाराक डिमांड जाता, येणाऱ्या ज्या लोकसभेक सुद्दां हेजे सुद्दां परिणाम जावपाक शकता. सो म्हणून अशें हें जें आसा हें आमची म्हायती प्रमाणे ते खंय तरी बसून तेंचे पेजे पण तरीक आसतना नाका नाका ते विशय फुडें काडून हे चिगळत आसात, व्हायरल करत आसात. हें बरोबर न्ही. दोन आमचो विशय आसलो की हे सेल्फ हेल्प ग्रुपान जे 26 लाख म्हणले ह्या विशया लागून आमी हें ठरयल्लें बाबा प्रेस. आतां व्हडियो हेजे संबंदी आमकां चड उलोवपाचें ना. पण एज फार एज गोविंद गावडेक जो आमी गेल्ले 2007 साकून वळखतात ताजेर अन्याय खंयचे तरी कम्युनिटीचे कोणाचेर जर अन्याय जालो तो तेज्यान सोंसपाक जायना. ही तेजी
लढाऊ वृत्ती आसा ही तेजी स्पश्ट तेजे प्रमाणे तो समजा आमी बी आयकल्लो व्हिडिओ तातूंत कितें आसा म्हाका दिसना आमचेर इतले संपर्कांतल्यान अशें कितें ताजें जाय आतां खरें खोट हें सत्य म्हणटा कळटलें त्या ह्या विशयाचेर आमकां चड उलोवपाचें ना पण हेतूंतल्यान सुद्दां दिसता गोविंद गावडे टार्गेट करपा खातीर कितें कितें एक इशू हे उपस्थित करप काय कितें आनी हें हांकां खंय तरी ताका समजा तें प्रकरण समजा आपल्या आंगलाट येता म्हणून दुसरे विशय कितें लावपा जाय काय कितें आमकां पावलो तो व्हिडिओ आतां व्हिडिओ सुद्दां खंयच्यान पावलो ऑडियो हो सुद्दां तेजी चवकशी सुद्दां जावची न्ही ती सुद्दां चवकशी जावची वगीच कोणाचें नांव बदनाम करचें न्ही शी आयज टॅक्नोलॉजी इतली आसा हांव पळयता जस्ट इमेजीन म्हणटे म्हजो आवाज सुद्दां काडटा आनी तो दुसऱ्याचेर लायता सो न्ही तेजें डिटेलींग आमी वचना पण ताजें समजा कितें आसा ती सकयल चवकशी जावचीच न्ही हांव सांगता टॅक्निकली कितें जावपाक शकता न्ही आजकाल पयर एकटे हांव कार्यक्रमाक पळयतालो सगळ्या मुख्यमंत्र्याचे प्रायम मिनिस्टराचे अमित शहाचे डिट्टो आवाज काडटालो सो टॅक्नोलॉजी एवरीथींग इज पॉसिबल तेजेर आमकां चड अशें कॉमेंट ना कारण ती टॅक्निकली हांव सांगता तुजो आवाज सुद्दां न्ही आज तूं खंय तरी उलयल्लो ते जॉयन मारून कितें करपाक शकता ओके उठाव संस्था गेली कितलींशींच वर्सां आमचे एसटी भावांक रायट्स दिवपा खातीर वावरता वेगळीं आंदोलनां केलीं आनी 2011 बाळी आंदोलन जालें आनी 2 भाव आमचे मंगेश आनी दिलीप हिंकां मरण पत्करचें पडलें आनी त्या वेळा पासून गोंय सरकारान आमचे जे मुळावे हक्क आसा ते दिवपाक चालू केले आनी खास करून आमचे ट्रायबल डिपार्टमेंट फॉर्म केले आनी तितूंतल्यान 22 स्किमी गव्हर्मेंटान आमच्या खातीर दवरल्यो आनी ह्यो स्किमी तळागाळा पर्यंत पावपा खातीर आमची उठाव संस्था तशें आमचे कार्यकर्ते प्रत्येक गांवांत वचून तेणी अवेरनेस केले आनी बरे पैकी ह्या स्किमीचे बेनिफिटूय घेवपाक चालू केले तेचोच एक भाग म्हणून आमी उठाव संस्थेन अशें ठरयलां की सावथ डिस्ट्रिक्ट जो आसा ते आमचे प्रमुख तालुके जितून आमचे पॉप्युलेशन डेन्सी आसा थंय आमी जनजागृती अभियान घेवपाचें ठरयल्लें आसा आनी हें जनजागृती अभियान आमचें 18 फेब्रुवारी 2024 आनी 17 फेब्रुवारी 2024 काणकोणच्यान हें चालू जातलें आनी 18 फेब्रुवारी 2024 केपें जातलें 24 फेब्रुवारीक सांगे तालुक्यान जातलें 25 फेब्रुवारीक सावर्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी जातलें 2 मार्च हे मार्मगोवा तालुक्यान जातलें आनी 3 मार्चाक फोंडा तालुक्यान आमी हें जनजागृती अभियान घेवपाचें ठरयलां उद्दिश्ट इतलोच आसा जे आमच्यो स्किमी आसा त्यो आमच्यो तळागाळा पर्यंत ज्यो रखडलेल्यो आसा ज्यो उरलेल्यो आसा जे आमच्या भावांनी ते घेतलेले ना तेंच्या पर्यंत ही स्किमीची जागृती करपाची त्याच बरोबर आमचे जे रायट्स मेळपाचे आसा खास करून पॉलिटिकल रिजर्वेशन उठाव संस्था हे रायट्स मेळोवपा खातीर कशी वावरता आनी आमकां कशें जागरूक रावूं जाय हेजी थोडी जागृती आमचे ट्रायबल भवन जे पेंडींग आसा गेली कितलींशीं वर्सां गोमंतक गौड मराठा समाजाचे अध्यक्ष तेंची कमिटी त्याच प्रमाणे उठाव संस्था तशेंच आमचे सामाजीक वावुरपी आमचे सगळे उठाचे कार्यकर्ते हर कशे प्रयत्न करता हे सगळे आमच्या लोकां पर्यंत आनी इतर विशय घेवन हे आमी सावथ गोवा जो डिस्ट्रिक्ट आसा तो पिनून काडपाचो ठरिल्लो आसा आनी हेजी सुरवात 17 जशें हांवें सांगलें त्या प्रमाणे 17 फेब्रुवारी 2024 ह्या दिसा काणकोणच्यान चालू जातली खास करून म्हाका तुमच्या माध्यमांतल्यान आमचे जे मुख्यमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हिंकां धन्यवाद दिवपाचे आसा ज्या पद्दतीन ते ट्रायबल डिपार्टमेंटाक जो फंड आमकां दिवपाचो आसा तो बजेट प्रोविजन करपाचें आसता ते काटेकोरपणे पाळटात तेंचो हर एक प्रयत्न आसता आमच्या बारीक लोकांक वयर काडपाचे कारण तेंचो एक घोशवाक्यच जावन आसा आमी गोंय सरकार जे आसात ते अंत्योदय तत्वाचेर पावतले तळागाळांतल्या लोकां पर्यंत ज्यो स्किमी आसा त्यो पावोवपाक जाय आनी तेचोच एक भाग म्हणून उठाव संस्थेन हो कार्यक्रम राबोवपाचो ठरिल्लो आसा
पूण खंत दिसता जसो मुख्यमंत्र्याचो प्रयत्न आसा त्या पद्दतीन आमचे ट्रायबल डिपार्टमेंटाचे जर धरले ट्रायबल डिपार्टमेंटाचे जे ऑफिसर आसा जे काम करपी कर्मचारी आसा तिणी डॉक्टर प्रमोद सावंताक तितलोच तेंको दिवपाची गरज आसा कारण ते ट्रायबल मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत ट्रायबल मिनिस्टर आसा तेणी तांकां तितलोच तेंको दिवपाचो आसा पूण गेली काही वर्सां हांव पळयतां हांव एक दोन स्किमीचेच एग्जाम्पल तुमकां दिता ज्या पद्दतीन ट्रायबल डिपार्टमेंटान कारभार चालू आसा तो डॉक्टर प्रमोद सावंतान तेजेर बारकायेन लक्ष दिवचें कारण गेली कितलींशींच वर्सां 2014 पासून ज्यो पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप आमचे भुरगीं घेता शिक्षणा खातीर ज्यो स्किमी आसा त्यो पोस्ट मॅट्रीक आनी गगन बरारी स्कीम घेतात जवळ जवळ वर्साक 6 ते 7,000 भुरगीं स्कीम घेतालीं पूण ह्या वर्सा आमी जर नियाळ घेतलो 15 फेब्रुवारी हो लास्ट डेट आसा स्कीम फॉर्म भरपाचो तरी पूण जवळ जवळ फक्त 4,000 भुरग्यांनी थंय नॉमिनेशन भरलेलें आसा हेजो अर्थ जवळ जवळ 3 ते 4,000 भुरग्यांनी अजुनूय स्किमी पर्यंत ते पावले ना ह्या खातीर ते डायरेक्टर दशरथ रेडकर आसा तेणी तेजेर लक्ष दिवचें कारण जर आमच्या भुरग्यांक जर ही स्कीम मेळना जाल्यार तेंच्या आवय बापायक त्रास पडूंक येता कारण हे पोर्टल जे आसा ते कॉलेज केन्ना सुरू जाता जून जुलयाक चालू जाता हे पोर्टल जे स्कॉलरशिपीचे आसा पोस्ट मॅट्रीक आनी गगन बरारीचे तेणी ते ऑक्टोबर नोव्हेंबराक चालू केल्ले आसा जेणे करून म्हाका डावट पडटा ह्या डिपार्टमेंटान काम कशें चालू आसा हेजी सखोल चवकशी जावची कारण जर ऑक्टोबर नोव्हेंबराक जर पोर्टल चालू जालें जाल्यार भुरगीं एप्लाय केन्ना करतलीं आनी ही स्कॉलरशीप भुरग्यांक केन्ना मेळटली कारण फेब्रुवारी 15 ही तेणी डेडलायन दिल्ली आसा शेवटचो फॉर्म भरपा खातीर शेवटची डेट दिल्ली आसा खास करून दुसरी एक म्हाका अत्यंत इम्पॉर्टंट जी आमचे चलया भुरग्यां खातीर एक स्कीम आसा गेली 2018 ते 2023 पर्यंतचे जे जवळ जवळ 400 भुरग्यांक जे 25,000 मेळपाचे आसा तांकां ऑलरेडी अकाउंटाचेर तेंचे पयशे पावले आसा एक फॉर्मेलिटी करपाची आसता डिपार्टमेंटान ती 400 भुरग्यांक अजून आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या भुरग्यांक अजून मेळ्ळी ना हेजेर दशरथ रेडकरान लक्ष दवरचें नाका ती नाटकां करून वेगळे वेगळे विशय वाडोवपाचो प्रयत्न तेणी करचो न्ही त्याच बरोबर आमच्या तुमच्या माध्यमांतल्यान हेंय सांगूंक सोदता डिपार्टमेंटान अटल आश्रय ही योजना लागू केल्ली जवळ जवळ 8,000 लोकांनी आमच्या समाजाच्या बांधवांनी हेजे बेनिफीट घेतलेले पूण ते इन्स्टॉलमेंटांनी आसता जो थर्ड आनी सेकंड इन्स्टॉलमेंट घेवपाचो आसता जवळ जवळ आमचे एक 20 कोटी सुमार ह्या ट्रायबल डिपार्टमेंटाचो पयसो रिटर्न गव्हर्मेंट ट्रेजरीन गेलो हें काम त्या डायरेक्टराचें आसता ते ऑफिसराचें आसता आमच्या शेवटच्या घटका पर्यंत तेंच्यो डिफिकल्टी समजून घेवन तेंच्या पर्यंत हो पयसो पावोवपाचें तें डायरेक्टराचें काम आसता हें काम तिणी करपाचें आसता हें काम न करता हे डायरेक्टर नाल्यार बाकीच्या ऑफिसरांनी नाका त्या फंडान पडचे न्ही नाका ती नाटकां करून विशय वाडोवपाक घेवचो न्ही अशें तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव मागतां आनी म्हाका खात्री आसा आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री हेचेर जातीन लक्ष घालून हे सगळे विशय आमचे आसा ते सॉल्व करतले धन्यवाद